like, subscribe, and get notified. सर काणकोणा रवींद्र भवन अनसेफ हा म्हणून कला राखण मंडळान हे केला एलिगेशन केला एलिगेशन करपाचो विशय ना हांव ते रवींद्र भवन बांद त्या पासून जे आसा न्ही शेवटपर्यंत जो आसा न्ही पाठवरा हांव करपी आसा एक दिसाक कोण मनीस केलो म्हणून जे आसा न्ही की ते ठरूंक शकना एक लक्षांत दवरात की हांव आनी आमी काणकोणकार आसा न्ही म्हणल्यार तो पंडोत्ती जावचो तो असो अनसेफ उरचो अशे प्रकारचे आमी ताजेर पूर्ण आमी सिरियस आसा डेव्हलपमेंटा बाबतींत त्यामुळे कोण ते एक दिसा वतले आनी ते अशें आसा तशें आसा हांव तरी म्हणन ते हांव इतले दीस म्हणटा की ते स्ट्रक्चर इतले स्ट्रॉंग आसा स्ट्रक्चर म्हाका दिसता फाल्यां भुकंप जाल्यार सुद्दां जो आसा न्ही तो ते हालचे ना इतली कडेन हांव तशें म्हणना पूण इतले स्ट्रॉंग आसा सर बेश्टेच नांव पाठ करपाची नांव पाठ करपाची संदर्भात चल्लें आसा आनी त्या वेळाचेर उदक लिकेज जावपाक सुद्दां जाता कारण कितें जालें की त्या आर्ट एंड कल्चर खात्याचे जे कांय कर्मचारी आशिल्ले तांणी वयर टॅरसाचेर लक्ष दिवना ज्या तरेन ती चिखल बाकीचे काय आशिल्ले बॉटल आनी बाकी हें आसा ते त्यामुळे ते तुंबले आनी ते तुंबून त्या गटरांतल्यान ते ओवरफ्लो जाले